Welcome back to Ingua News. A bullet motorcycle rider sustained critical injuries after being hit by a Karnataka registered vehicle on Savade Ambe Udak Road near the Goa Sponge Company. The impact left the rider with fractures in both legs and severe head injuries. Bystanders rushed him to the Kutsarim Kakura Health Center in private vehicle for emergency treatment. स्टेज म्हणल्यार कितें जाता हांगा म्हणल्यार मेन म्हणल्यार गोवा स्पॉन्ज आमचो चलता थंय कांय लिमीट ना कोणा ना म्हणटा आनी कांय ना कांय बंधन म्हणटा तें ना खंयची गाडी येता कितले स्पिडीर वयता कांय ना लोक म्हण कांय ओवरटेक करपा पळयना वलता हांव सामको पळोवपाक शकता सुमार 20 वलता ह्या रस्त्यार आसा डेंजर वलता आनी लोक म्हणटा एलपी वाले म्हणटा कांय काळजी घेना लोकांक कितें मातशें स्लो वयतले एक 500 मिटर रोड आसता हो ते 1 किलोमिटर तो 1 किलोमिटर रोड समज सुशेगाद गेले ते बरे भाशेन पावता लोकांक कांय त्रास जाता ते पळयना ते 500 मिटर रस्त्यार सुद्दां हे 60-70 स्पीड मारता ना म्हणून खंयच्याच गाडी स्पीड गव्हर्नर ना हांव म्हणटा एवरी टायम ओपोज करता गाडी स्पीड गव्हर्नर तुमी सामकें दवरपा जाय ना म्हणटा तितलो 1 किलोमिटर बरो रस्तो हो आमचो बारीक रोड चड व्हडलोय ना 1 किलोमिटर रोड तुमी स्वता बरे भाशेन चलया पूण हे ड्रायव्हर म्हणटा ते कोण आयकना कोण पिवन आसता कोण तांकां चॅक करपाक कांय ना पयलीं म्हणटा पुलीस आसताले आतां ते पुलिसूय बंद रावपाचें बंद केल्या म्हणजे हांकां सामकें तेंचें राज्य जालां जाय तशें चलपाचें कितलें पिवन चलपाचें जाय तशें करपाचें आता एक्सिडेंट जालो कितें जालो हो एक्सिडेंट म्हळ्यार एलपी आमी फाटल्यान आशिल्ले नेक्स्ट व्हेकल आमची आशिल्ली हांव पळयता हो आतां एक बारीक एक मोटरसायकली ओवरटेक करपाक सामको रॉंग रेनी रावलो रॉंग सायडीच्यान रावलो आनी आमी फाटल्यान उलयता हो इतल्या वलतार कित्याक भायर रावता तितलें म्हणल्यार मुखाल्यान एक मोटरसायकल येयल्यान ताका आपतली आतां तो ड्रायव्हर धांवन गेला तेचे आतां कितें जाता तो भुरगो म्हणटा तेगे दोनी पांय फ्रॅक्चरा वयल्यान तकली हेड इंजरी डायरेक्ट लागल्या तुमी गाडयेक पळोवपाक शकता फूल हेड इंजरी आहा ताका एम्बुलन्सूय पावपाक मातसो टायम जालो म्हणटा कोणा लोकल एक मॅनेजर आशिल्लो तेणें आपल्या गाडये घालून व्हेलो ताका हे रॉंग सायडी येयलो म्हणून एक्सिडेंट सामको रॉंग सायडी टोटल रॉंग सायडी येयलो फुल्ल सामको दुसरे लेनी आसलेलो तो आमी सामके फाटल्यातल्यान पळयताले सामको आनी ती एंटर कोणा ओवरटेक करताले एक्सिडेंट जाता तेकाय उडोवपाचो तो ती सामकी गाडी आसली ती रस्त्या भायर पावली आनी सद्या चालू आसा सद्या आमचें